नमस्कार, दिसभराच्यो महत्वाच्यो खबरो घेवन हांव संजना अंजुनकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। दोशींचेर कारवाय जातलीच, कला अकादमीच्या विशयान मुख्यमंत्र्याचें स्पश्टीकरण। दर हातीभायर गेल्ल्यान सरकारान दर एका गोंयकाराक दिवचे 2 किल टमाट, आमदार विजय सरदेसायाची विधानसभेंत मागणी। येणावळ वाडोवपा खातीर पर्यटकांची जावची न्हू छळणूक म्हणटा कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो। जाल्यारूच आंदोलन घेतले फाटी बालरथ कामगार मागण्याचेर ठाम, बुधवारा जावये निर्णय। मुख्यमंत्र्यान मांडिल्ले बजेट फ्रॉड म्हणटा फातोळेचो आमदार विजय सरदेसाय। आता खबरो विस्तारांत। कला अकादमीचो स्लॅब कोसळच कसो असो प्रश्न करीत विरोधी पक्षाच्या फुडारांनी सरकाराक अधिवेशनाच्या पयल्याच दिसा दारेर धरले। ह्या बांदकामांत घोळ आसा, बांदकाम उण्या दर्जाचें केलां असो आरोप करीत सभाघर अधिवेशनाच्या पयल्याच दिसा तापले। स्पीकर सर, एक अडजर्नमेंट मोशन जाय म्हणून करप्शन स्पीकर सर काल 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 स्पीकर सर जे कला अकॅडमी जे घडला तेजेर आमकां एक अडजर्नमेंट मोशन तेजेर तुगे रुलिंग जाय। Speaker sir, what is your ruling on that? Speaker sir, आमकां 40% सरकार जाल्लो आहा, दिवपाचें काय ना दिवपाचें तो म्हजो अधिकार। मोशनाचेर तुगेलें रुलिंग कितें? होल्डिंग। कला अकादमीच्या स्लॅब कोसळपाच्या प्रकरणावेल्यान पावसाळी अधिवेशनाच्या पयल्याच दिसा विरोधी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी सरकाराक उजरायले। कला अकादमीच्या बांदकामांत घोळ आसा, थंय उण्या दर्जाचें काम केलां असो आरोप करीत हे विशीं सरकारान प्रश्नोत्तर तासाच्या पयलींच सभाघरान स्पश्टीकरण दिवचें अशी मागणी विरोधकांनी ह्या वेळार लावन धरली। ह्या सगळ्या बोवाळावेल्यान सभापती रमेश तवडकर हांणी प्रश्नोत्तर वर सुरू करपाक परवानगी दिली खरी, मात उपरांत विरोधकांनी विशय लावन धरीत बोवाळ घाल्या उपरांत सभाघर पयल्या 20 मिनटां उपरांतूच अर्द्या वरा खातीर स्थगीत केले। हाचे खातीर अधिवेशनाच्या पयल्याच दिसाचो प्रश्नोत्तराचो म्हत्वाचो वेळ सभाघराच्या कामकाजा विणा गेलो। क्वेश्चन our जो आसा, क्वेश्चन our जावूं दियात। मुख्यमंत्र्यान सांगला की आफ्टर क्वेश्चन our जे आसा आमी स्टेटमेंट करता अशें अशें सांगलें आसा। स्टेटमेंट नाका स्पीकर सर, हे जे डिस्कशन जावपाक जाय। स्टेटमेंट कितें जावं? अरे we want a discussion. Statement आपूण करतात ताजे योग्य प्रकारचे जाप दिवपाक जाय ताणें सांगिल्लें आसा। त्यामुळे स्पीकर सर, I wax I ना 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 स्पीकर सर, ही कसली सर आफ्टर क्वेश्चन our कामकाज अर्ध्या वरान आमी स्थगीत करतात। Bureau report, Gomantak TV. कला अकादमीच्या प्रकरणांत जो कोण दोशी आसतलो ताचेर कारवाय जातलीच म्हूण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान विधानसभेंत उतर दिलां। कला अकादमीच्या ओपन एअर ऑडिटोरियमाचे स्लॅब कोसळपाचे घडणुकेचेर पीडब्ल्यूडी कडल्यान अहवाल मागयलाच, ते भायर कंत्राटदाराकूय पत्र धाडलां म्हणपाची म्हायती मुख्यमंत्र्यान सभाघरांत दिली। This pertained to the collapse of the structure of open air auditorium in Kala Academy 17/7/23. In this context, the Principal Chief Engineer PWD is hereby directed as follows: to investigate and submit preliminary report regarding the collapse. Second, to seek the explanation from the contractor who is currently executing the refurbishment renovation work at Kala Academy. Third, to appoint an independent agency which IIT Roorkee or any other IIT, NIT ascertain to the cause of these incidents. This shall be taken as a top priority and submit the compliances. Speaker sir, second, आमी concerned contractor जो आसा MS Tectoton Builders Private Limited ओके हाका the collapse of the slab of open air auditorium in the Kala Akademi Panaji हाका ऑलरेडी लेटर केला, तें हांव हावजा मुखार दवरता. त्याच बरोबर to the professor and head of the department of the civil engineer of IIT Roorkee Uttarakhand Haridwar हाकाय बी लेटर केला ऑलरेडी, तेंय दवरता. पीसीईचो रिपोर्ट एक आमकां 2 दिसाच्या भितर मेळटलो. कॉन्ट्रॅक्टरांचो रिपोर्ट जो आसा तोय तेंच्यान जाता तितके बेगीन रुरकी IIT कडल्यान आमी रिपोर्ट जो आसा जाता तितके बेगीन घेता. स्पीकर सर, हांव एक गजाल मुद्दामून मेन्शन करता, हितूर जर कोण फॉल्टी आसत जाल्यार तो कोणूच सुटचो ना, हें पयल्यान पयलीं सांगता. दुसरी गजाल, हें कोणूच सुटचो ना स्पीकर सर, हेजें थोरो इन्वेस्टिगेशन केलें वयतलें आनी तेकाच लागून आमी थर्ड पार्टी इन्वेस्टिगेशन केलां, कारण तिसरी जे रुरकी जेका घातला आमी IIT Roorkee हेका जो घातला तो तेकाच लागून घातलेलो आसा, त्या ती थोरो इन्वेस्टिगेशन केलें वयतलें. हांव फक्त इतकेंच, हांव काल सायटीचेर गेल्लो, हांव PWD minister PCE personally हांवें पळयलां, तेजे ओल्ड फोटोग्राफ्स आनी जुने फोटोग्राफ्स हाजेर पळोवन थोरोली CS आमी सगळे टिमीन बसून डिस्कशनूय केलें. स्पीकर सर, हें 43 इयर ओल्ड स्ट्रक्चर आशिल्लें टोटली, तेका खंयसरूच कॅन्टिलिवर नाशिल्लो, एक सर्कल आनी सॉरी सपोर्ट, एकूच मिनीट, सो तेका ना वक्ल नवें लायलां हांवें आतां, हांवें त्याच खातीर सांगलें, हांवें सॉरी म्हटलें न्ही, शब्द फाटीं घेतलो हांवें परत. काल मिनिस्टरान दाखयलो थिंगा कॅन्टिलिवर दाखयल्लो, मिनिस्टरांनी वचून येयला, सॉरी कॅन्टिलिवर, तेका सगळो सपोर्ट जो जाय आशिल्लो तो नाशिल्लो आनी 43 इयर्स ओल्ड स्ट्रक्चर आसल्या कारणान तेका कंप्लिटली जें आसलें तें कलमेल्लें, कोरोज जाल्लें थंयसर आसल्या कारणान आनी हें स्ट्रक्चर जें आसा हें मदल्यान कॉलॅप्स जालें आनी दोशी वटेंतल्यान अशें भितर आयलें. ओके, thank God आमी म्हणटा की कांय कसलीच जिवीत हानी थंयसर जावंक ना आनी काम चालू आसतना म्हणजे आमी हँड ओवर करच्या पयलींच हो इन्सिडंट जालो, सो that आमकां तेजेर जी प्रिकॉशन्स इन फ्युचर जे परत एकदां ते रिकन्स्ट्रक्ट करपाक जाय तें करपाक मेळटलें. सगळो प्रोसिजर कंप्लीट करून पयल्यान पयलीं तें स्ट्रक्चर तशेंच दवरलां. सगळे तिनूय जेन्ना टिमी येवन ते कंप्लिटली इन्वेस्टिगेशन करतले, आपले पेपर्स आपले जे इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट सबमीट करतले. इवन दो PWD आमच्या मिनिस्टरान स्टेटमेंट केला की ताजेर आमी व्हायट पेपर काडटा म्हटलां, आमी तेजेर डिटेलान रिपोर्ट जो आसा हो रिपोर्ट आमी हावजा मुखारूय दवरता, जाता तितके बेगीन दवरता. ज्या अर्थी आमी स्पीकर एकूच minute speaker sir, speaker sir, आमकां आमकां खंयसरूच आमी कन्सर्न आसा कला अकादमीच्या बाबतींत. प्रत्येक गोंयकार हो कला अकादमीन केन्ना ना केन्ना तरी येवन गेल्लो आसा, प्रत्येका कला अकादमीच्या बद्दल आस्था आसा, कलाकारांक आसा, गोंयकारांक आसा. त्या खातीर जें रिनोवेशन केल्लें स्ट्रक्चर हें कंप्लिटली वेगळें आसा. रिनोवेशन केल्ली कला अकादमी तेज्या भोंवतीचो कॅम्पस हो कंप्लिटली डिफरंट आसा आनी हें स्ट्रक्चर हें ओपन ऑडिटोरियमाचो स्ट्रक्चर सांगला तसो मदल्यान कॉलॅप्स जाला. त्या खातीर आमकां हो रिपोर्ट सबमीट करपाक थोडोसो वेळ दिवचो, आमी सबमीट करता आनी सांगला तसो हातूंतल्यान कोणूच सुटचो ना हें हांव परत एकदां सांगता. आनी हे पेपर हांव टमाटा म्हारग जाल्यार ती सर्वसामान्यांक परवडना, ताका लागून सरकारानूच आतां प्रत्येक गोंयकारांक 2 किलो टमाट फुकट दिवचे अशी मागणी विजय सरदेसाय हांणी 0 वराक सभाघरांत केल्या. टमाटा 140 रुपयाक तेकली, फुडाराक ती 300 मेरेन पावूंक शकता अशें विजयाचें म्हणणें. ह्या वेळार शेतकी मंत्री रवी नायकान गोंय फलोत्पादन महामंडळाचे टमाट 103 रुपया कील मेळटा अशी जाप दिवन टमाट म्हारगाय चर्चेक मंत्री रवी नायकान पूर्ण विराम लायलो. With regard to rising prices of tomato, chili and other vegetables, especially in the month of Shravan. Speaker sir, बाब रवी नायकाचे अटेन्शना खातीर हो प्रश्न आहा. टोमॅटो म्हणटा तो टोमाटोचो प्रायस जाला 140 रुपया किलो गोंयान, मिरसांग आहा ती 60 रुपया किलो जाल्या. एक्सपर्ट्स अशें म्हणटात की टोमाट म्हणटा ते 300 रुपया किलो जावपाचें आहा. अशें आहा की सेंट्रल गव्हर्मेंट टोमॅटोज घेतले आनी दिल्ली असल्या सिटींक सप्लाय करपाचें सेंट्रल गव्हर्मेंट चिंत्ता. टोमॅटोज इम्पॅक्ट कित्याक जाल्या? कित्याक एक हीट वेव जाली, अनसिजनल रेन्स जाले राजस्थानान आनी मागीर heavy rains in Karnataka, Andhra Pradesh, hey which are the top producers of tomato in the country. Speaker sir, अशें आहा की हे प्रोडक्शन ऑफ ऑल क्रॉप्स, एकूच मिनिट, एल निनो इफेक्ट म्हणून जाता. एल निनो इफेक्ट म्हणटा तो हे वर्सा गोंयांत जावंक शकता, कित्याक हांगा सायक्लोन येता येता म्हणून तो चुकलो. ताजे खातीर रिजर्व बँकेन अशें म्हणलां की food inflation will be a major challenge. अशें हातून डिपार्टमेंट ऑफ कंज्युमर अफेर्स म्हणटा आनी नाफेड आनी NICCF हांकां सांगलां की टोमॅटोज सगळे मंडींतल्यान घेवचे आनी ते सायमल्टेनियस डिस्ट्रिब्युशन करचें म्हणून. हाजें जर जालें आतां प्रायसीस वाडत वचपाचें आहा. सरकारान अशें करूंक जाय की एटलिस्ट 2 किलो टोमॅटो पर एक गोंयकार हे सप्लाय करतलो म्हणून म्हाका बाब रवी नायका कडच्यान एश्युरन्स जाय. स्पीकर सर, तो हे तरी घेतात तुमी काय फक्त हातूनय आहा कितें? आमचे कडेन हॉर्टिकल्चर हें आसा, डिपार्टमेंट आसा हॉर्टिकल्चर. हें आमी जे हॉर्टिकल्चर आमचें हें आसा कॉर्पोरेशन, हेचे मार्फत आमी भायल्यान भाजी आनी टमाट सगळें हाडून लोकांक दिता. हांगसर हांगा लोकांचे कांयच प्रॉब्लम ना. हेगेले प्रॉब्लम कसले आहा खबर ना. अरे आसा सिल्वा, क्रोस क्रोस सिल्वा, क्रोस सिल्वा ती खबर ना तुका? रेट म्हणजे तुम्ही आमदार माझो घे मर टमाट घेवन येणावळ वाडोवपा खातीर अर्थसंकल्पान गृह खात्याचेर घाल्ले वजे सामके चुकीचे म्हणीत आमदार मायकल लोबोन आपल्याच सरकाराचेर उतरांचे फार पेटयल्यात. येणावळ वाडोवपा खातीर पर्यटकांक त्रास दिवप बंद करपाक जाय, कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो सांगता. अर्थसंकल्पा वेल्या उलोवपा वेळार ताणें ही मागणी केली. अर्थसंकल्पान गृह खात्या कडल्यान जी अपेक्षा दवरल्या ती सामकी चुकीची, तेन्ना मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान हाचेर परतून विचार करचो अशेंय मायकल लोबो सांगता. स्पीकर सर, होम डिपार्टमेंटान बजेट एलोकेशन भरपूर केल्लें आहा, पूण जे होम डिपार्टमेंटानसून रेवेन्यू जो हाडपाक लायला ते म्हाका दिसता खंय तरी इनजस्टीस जाता. जे वायट युनिफॉर्म आमचे ट्रॅफिक सेल जे स्टॉप करीत आहा सगल्यांक, कोणाक हेल्मेट आहा तेंकांय स्टॉप करता आनी तेंकां सांगता हो डॉक्युमेंट दी, तो डॉक्युमेंट दी, तो डॉक्युमेंट. डॉक्युमेंट मागपाची गरज ना, आयज तुका डॉक्युमेंट सगळे कळता. तुझे एक on your cell phone you just log in and you will get it. So but there are tourist who are suffering in this. आमचे लोकल, आमचे Indian tourist who are coming in the state of Goa for the purpose of tourism, they are coming here for 3 nights 4 nights, 4 दिसांक रावपी लोक आहा ते आमकां कंप्लेन दिता. कितें कंप्लेन दिता? आमदाराक कंप्लेन दिता, पंचायतीन कंप्लेन दिता, म्हणजे जे कोणाक इसात्ता ते किसको कंप्लेन देना है की that we are being stopped at 10 places. We went from Anjuna to South Goa on a motorcycle or in a car. We were stopped at 10 places and we were harassed at 10 places. Goa police does good job, but ह्या हितून तेंचें नांव पिड्यार जाता. जेन्ना ते म्हणटा आमकां 10 स्वतेचेर आडयता आनी 10 स्वतेचेर हॅरेस करता. It should not be the case of revenue generation for the state. Tourists cannot be, by imposing fine on a tourist, that cannot be revenue generation. You are sending a wrong signal. बालरथ चालकांक कमीत कमी 20,000 आनी एटेंडंटांक 14,000 रुपया पगार दिवपाचे सरकारान मान्य केले जाल्यारूच संप फाटीं घेतले अशें बालरथ कर्मचारी संघटनेच्या वांगड्यांनी म्हणलां. हे विशीं मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन बुधवारा उलोवप करतले आनी ते उपरांतूच संप फाटीं घेवचो काय ना ते विशीं निर्णय घेतले अशी म्हायती संघटनेचो मुखेली स्वाती केरकार हिणें दिल्या. पणजे आझाद मैदानाचेर संपार गेल्ल्या बालरथ कर्मचाऱ्यांची शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हाणें भेट घेवन संप फाटीं घेवपाची मागणी केल्ली, मात कर्मचाऱ्यांनी तांची ही मागणी न्हयकारल्या. म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान मुद्दम हांगा जे आमचे बालरथाचे ड्रायव्हर आनी हेल्पर बसल्या ताचे बरोबर मॅडम स्वाती केरकरूय आसा, तांकां वचून सांग म्हणून सांगिल्लें की आपूण तांचे कडेन उलोवणी करपाक तयार आसा. कित्याक आज कॉलिंग एटेन्शन आशिल्लें, तातूंत ऑनरेबल एम.एल.एज उलयल्या आनी हांवें म्हाका थोड्यो गोश्टी खरेंच खबर नाशिल्ल्यो. परत सांगता हांव की बायलो क्लिनर म्हणून काम करता इतलें म्हाका सांगलें की 2 बायलो ड्रायव्हर म्हणून काम करता हें म्हाका खबर नाशिल्लें. सो तांचे कितें कितें ग्रिवन्सीस आसा ते तांणी म्हज्या मुखार मांडल्यो. तातूंत एक हें आसा की थोडे मॅनेजमेंट तांकां तांची एडवांटेज घेता, नाका आशिल्ली कामां लायता. सो हो actually job was suppose to be part time. भुरग्यांक सकाळीं हाडले आनी सांजचे परत व्हरून पावले, मदीं ते ड्रायव्हर आनी हेल्पर कितें बाकीचे आपले गोश्टी करपाक फ्री आसतले अशें आमी धरताले आनी तो विचार करून आमी हे रेम्युनरेशन तांकां पे करताले. पूण हांगा अशें दिसून येता की थोड्या स्कुलांनी ड्रायव्हरांक आनी क्लिनरांक खूब हॅरासमेंट चलयला, तांकां बाकीचीं कामां ते लायता. सो हाजेर आमी विचार करतले आनी थोड्यांनी पेमेंट पासून टायमार करूं ना. सो हे सगळे आतां ते मॅनेजमेंटाचे एम्प्लॉईज तांची थोडी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की तांकां टायमार पे करपाचें. हे जो सी एम सरान जे इन्स्ट्रक्शन दिलां ते प्रमाणे आज आमची पयली मिटींग जाली. सरा कडेन. पूण हांवें कितें म्हटलें सराक की आमचो वेजीचो जो हें आसा तेणी 12,000 आनी 6,000 दिला तो आमकां मान्य ना, आमकां तो कसोच परवडपाचो ना. ताका लागून तुमी जें कितें म्हटलां तें हांव वचून जनरल बॉडीक आमच्या सांगता आनी मागीर तुमकां कळयता. सो त्या प्रमाणे जनरल बॉडी आमी तो मान्य करूंकूच ना आनी त्या प्रमाणे आमी सी एम सराक कळयलें की आमकां तें मान्य ना. सो सरान सांगलां आतां कितें फाल्यां परत आमी हेजेर सारकें आतां सद्या प्रायोरिटीन म्हणजे कशें आसा स्टेप बाय स्टेप आमी हो इशू रिजॉल्व करुया म्हणून सांगलां. आनी आतां प्रायोरिटीन आतां जे कोणाची पेंडींग सॅलरी आसा जे आमच्या भुरग्यांक काडून उडयल्ले आसा तांकां सगळ्यांक परत रिस्टेट करपाचें आनी सॅलरी सगळ्यांची पेंडींग उरल्या ती परत घालपाचो तो इशू आपूण रिजॉल्व करता. फायनली इन्शुरन्स आसा तो तो भुरग्यांक मेळटलो आनी बाकीचे जे प्रश्न आसा मेजर सॅलरीचोच इशू आसा तो फाल्यां परत बसून हेजेर आमी आनी हेजेर कशें हायक करूंक मेळटा कायदेशीर हेका कशें आमी करूंक शकता तेजेर आमी फाल्यां सी एमान सांगलां फाल्यां आमी उलोवया आनी एक्रॉस the table आमी हो रिजॉल्व करुया इशू आनी तुमी आज हो कॉल ऑफ करा म्हणून सांगला. कॉल ऑफ करता तुमी स्ट्रायक? बालरथ कर्मचाऱ्यांचो पगार ऑक्टोबर म्हयन्या मेरेन वाडयतले अशें आस्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलां. सद्या बालरथ चालकांक 12,000 जाल्यार अटेंडंटांक 6,000 रुपया पगार मेळटा तो खूब उणो आसा, तो वाडोवचो अशी मागणी आमदार मायकल लोबो हांणी केल्या. Honorarium to be paid to the driver, speaker sir, it is a 12,000 per month केला. Honorarium paid to attendant 6,000 per month केला. For repair and maintenance of the Balrath buses 50,000 per academic आमी इयर दिता. For yearly insurance of the Balrath आमी 50,000 रुपीज पर एकाडमीक दिता. डिझल आनी जो सेलिंग हेजी 300 लिटर पर्यंत वाडयल्या. स्पीकर सर, हाका आमी पयलीं 3 लाख आनी 64,000 दिताले, आतां आमी 4 लाख आनी 16,000 पर्यंत हेजी एमावंट वाडयल्या. हितूर करून आमी 2-3 गजाली ज्यो केल्या भितर स्पीकर सर, एक म्हणजे कंपल्सरी तांच्यांनी तेंचो एकावंट ओपन करपाक जाय आनी तांकां डीबीटी पद्दतीन तांकां सॅलरी दिवपाक जाय. एवरी इयर तांकां 3% increment for the driver and conductor हो आमी कंपल्सरी केला. ताजेर सर्कुलर काडला, तो सर्कुलर ऑलरेडी हांव on the table of the house दवरता. तांचे युनियन स्पीकर सर म्हाका येवन मेळोन गेले, तांच्या युनियनाक सगळें एक्सप्लेन केलां ए टू झॅड. हाज्या पयलीं केन्नाच तेंचो एकावंट तांकां कितें करताले, एवरी सिजनाक ह्या ड्रायव्हराक घेतलो काय फुडल्या वर्सा ड्रायव्हराक बदलताले, तें करपाक मेळचें ना. एकदां जेन्ना ड्रायव्हर घेतलो तेकाच कंटिन्यू दवरचो पडटलो. त्या खातीर तेंचो एकावंट ओपन करप, तेंचो इन्शुरन्स करप, कारण आमी 50,000 रुपया बसीच्या इन्शुरन्साक दिता, it is a big amount. तेंच्यांनी ड्रायव्हराचो आनी एक विशय, 2 म्हयने तांकां जो पगार मेळना पळय तांकां रेगुलर पयशे, तांकां फक्त पयलीं 10 म्हयन्याचो पेमेंट मेळटालो, आतां आमी 11 म्हयन्याचो केला ह्या सर्कुलरान. बट ऑक्टोबर आय let me complete speaker sir, हांवें तांकां परत एकदां ऑक्टोबरान आपयल्या आनी ऑक्टोबरान आपयल्या उपरांत तांचो 12 म्हयन्याचो पेमेंट करता आनी तेंच्या हितूर स्लायटली रायज करता हें तांकां प्रॉमीस केलां. हांवें तेंचे स्वाती केरकर तेजे युनियन लिडर म्हाज्या कडेन येवन डिस्कशन करून गेला, ताज्या खातीर तितूरूय बी इनक्रीज करता हें सांगलां. स्पीकर सर, हो जो हे actually employee of the aided school, तांकां आमी एम्प्लॉई म्हटलेलें आसा, बट एडेड स्कुलाच्या वतीन आतां तांकां कंपल्सरी डीबीटी म्हणजे डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर तांकां जावपाक जाय तें सांगलां. इन्शुरन्स कंपल्सरी त्याच ड्रायव्हराक तेंच्यांनी कंटिन्युअसली घेवपाक जाय आनी एवरी इयर जो आमी इन्क्रिमेंट दिता तो तांकां पास ऑन करपाक जाय. इतकें सगळें ह्या सर्कुलरान आसा. हांव सगळ्या जाणांक सर्कुलेट करता. म्हाका तेंच्यांनी एग्री केला की तेंच्यांनी स्ट्रायक विड्रॉल करता म्हणून. मुद्दामून सांगता, तेंचे युनियन लिडर आयिल्ले तेणी म्हाका फक्त वयल्यान हावजान हें आयल्या उपरांत मेन्शन कर म्हणून सांगलां. हांव ताका तेंय सांगता, तेणी म्हाका मेन्शन कर म्हणून सांगलां आनी स्पेसिफिकली हांव मेन्शन करता. आमी ताका 3% इन्क्रिमेंट दिला आनी 11 म्हयन्याची सॅलरी ह्या सर्कुलरान म्हटल्या आनी तेणी मेन्शन कर कितें म्हणून सांगलां की ऑक्टोबर म्हयन्यान जी सॅलरी 12,000 आनी 6,000 म्हटल्या ती आमी रिवायज करतले. हांव मेन्शन करता आमी रिवायज करतले म्हणून. आनी हांवें तांच्या स्पीकर सर हांव मेन्शन करता आमी ती रिवायज करतले आनी मीन वायल आमी ताका 11 म्हयन्याची म्हटल्या पयलीं ती 12 म्हयन्याचेरूय दितले हें ताका दोनूय हांवें मेन्शन करता म्हणून सांगलां. तेणी मेन्शन केल्या उपरांत आपूण विड्रॉ करता म्हणून सांगलां. खणी सुरू जावच्यो ना देखून रेव्हन्यू सरप्लस बजेट हे खरेपणी रेव्हन्यू डेफिसीट बजेट आशिल्ल्याचो आरोप गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान केलो. पोरूं मुख्यमंत्र्यान 170 घोशणा केल्ल्यो, तातूंतल्यो हाताच्या बोटार मेजपा इतल्यो घोशणा पुराय केल्ल्याचें विजय म्हणटा. देखून हो सरकार काटार पास जाल्ल्याचो थोमणोय विजयान मारलो. तशेंच इव्हेंट मॅनेजमेंटा वयल्यान विजयान सरकाराचेर फोग लेगीत काडलो. आतां बजेटाचेर येवया 23-24. out of total budgeted non tax revenue receipt of 6,026 crores, more than 1,000 crores is from mining. Speaker sir, mining एरियेचे कोण आमदार आहात नकळो, पूण आत्तां दाजीन म्हणलें मायनींग सुरवात जालें. खंय सुरवात जाला? ताणें फक्त हें केलां, स्टार्ट केलां आपलें मिटर, ऑक्शन केलां, ताजे फुडें कांय जावंक ना. सगळे जाणा की आमची मायनींग हे फायनान्शियल इयरान सुरवात जावंक शकना. हाजो अर्थ कितें की 17% of the estimated non tax revenue inflow is a non starter. नासतलेच, हे पयशे येवचेच ना. This one change will make this revenue surplus budget into a revenue deficit budget to tune of more than 300 crores. So हे बजेट म्हणटा तें तुजें फ्रॉड. कित्याक मायनींग सुरवातूच जावचें ना, सो तो रेवेन्यू येवचोच ना. सो हें जेन्ना पयलें तुजें रेवेन्यू सरप्लस बजेट आशिल्लें तें रेवेन्यू डेफिसीट जाता तेन्ना आनी आनी फुडलें हे बजेटाचे नंबरांचेर उलोवपाचें आहा स्पीकर सर, पूण उलोवया. कला अकादमी 50 कोटी वयर पयशे मोडून काम करतात तेन्ना तें काम योग्य पद्दतीन आसा वा ना तें पळोवप आसता आनी ज्या वेळार हें काम हातांत घेतिल्लें त्या वेळार कोण भौशीक बांदकाम मंत्री आशिल्लो आनी कोण हेर मंत्री आशिल्ले हाचेर सगळी वासपूस जातली अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान स्पश्ट केलां. जेन्ना आमी 50 कोटी वयर पयशे मोडटा तेन्ना तें काम योग्य आसा काय कितें, आनी ज्या वेळार हें काम घेतलें तेन्ना कोण कोण PWD minister आशिल्ले, कोण कोण बाकीचे मिनिस्टर आशिल्ले, तेजी सगळी शहानिशा त्या काळांत जातली. आनी एकूच सांगता, वेळ काळ हो ठरिल्लो आसता आनी वेळ काळ जेन्ना ठरलेलो आसता तेन्ना प्रत्येक गोश्ट त्या त्या वेळार ती जाता आनी तशीच ही परिस्थिती आसा. सरकाराचे हातून कालचो दीस हो अमावास्येचो दीस आसा आनी अमावास्येक आमी म्हणटा गटार, अदीक म्हयन्यांतली गटार अमावास्या, अशा गोश्टी अशा हातूंत घडटा आनी त्या खातीर ताजेर हांव चड उलयना. ऑलरेडी चीफ सेक्रेटरी ताजेर उलयला, मुख्यमंत्री उलयला आनी मुख्यमंत्री जेन्ना उलयला तेन्ना त्यो गोश्टी आपोआप कारवतल्यो. एक गोश्ट 100% हातूंत जो टॅक्निकल प्रॉब्लेम आसा, जें ऑडीट करेक्ट वे करपाक जाय आशिल्लें, जे पयलींचो मिनिस्टर आसतना तें सारकें करूं ना अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीर ह्यो गोश्टी घडल्या आनी अश्यो गोश्टी परत घडच्यो न्हय त्या खातीर पर्यायी मुखार काम कशें करप, टॅक्निकल ऑफिसर नॉमिनेट करता आसतना, टॅक्निकल कन्सल्टंट नॉमिनेट करता आसतना ते तांचो फाटलो इतिहास पळोवपाची आवश्यकता आसा. त्या खातीर ह्यो गोश्टी जर परत घडपाक जायना जाल्यार त्यो गोश्टी त्या त्या तरेन करपाक जाय आनी ताका सगळ्यांनी सहकार्य करपाक जाय. गोंयच्या हावसिंग बोर्डाच्या प्लॉटांनी परप्रांतीय येवन बेकायदेशीर रस्ते आनी झाडांची कत्तल करतात असो आरोप आरजीचो आमदार विरेश बोरकार हाणें केला. ह्या सगळ्या प्रकरणांनी मोठें सेटिंग आसा असो दावोय बोरकार हाणें केलो. मंत्री सुदीन ढवळीकारान हे आरोप न्हयकारले, तशेंच ज्यो बेकायदेशीर घडणुको घडल्यात ताची चवकशी सुरू आसा अशी जाप ताणें दिली. जो रस्तो बांदपाचो कोण तरी थंय ट्राय करतालो ताजेर आमी कंप्लेन केल्या, तें स्टॉप केलां आनी ट्रेसपास करचे न्हय म्हणून थंय बोर्डूय मारला. जी इन्क्वायरी पुलिसान करपाक जाय ती पुलीस डिपार्टमेंट इन्क्वायरी करता, ती इन्क्वायरी आमी वचून थंय दादागिरी करूं शकना हें मातशें आमदारान लक्षांत घेवचें. कारण पुलिसे FIR file केल्ली आसा, पुलीस इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी पुलीस इन्वेस्टिगेशन चालू कंप्लीट जाल्या नंतर ताजेर एक्शन घेवपाची. स्पीकर सर, सर इन्सिडंट जाता आख्खे गोंयभरान, कितले हावसिंग बोर्डान असले इन्सिडंट नोंद जाल्ले आसा. हावसिंग बोर्ड प्रॉपर्टीन कितले आख्खे गोंयभरान. हो पयलो मात सप्लिमेंटरी क्वेश्चन आसा, मिनिस्टरान आन्सर करचो. मातशें ताणें गोंयभर जर खंयी अशे प्रॉब्लेम जाल्या आनी ते टेबल करचे हो एक प्रश्न. दोन, आमी प्रत्येक गोश्टीन जे कोण ट्रेसपास करता कित्याक कितें करता ताजेर पुलीस फायल कंप्लेन फायल करता. FIR file केल्या नंतर फुडल्यो गोश्टी जाता आनी पुलीस इन्वेस्टिगेशन जाल्या नंतर तांणी एक्शन घेवपाची आसता आनी त्या प्रमाणे कलेक्टर एक्शन घेतलो. स्पीकर सर, हो जो बोर्ड आसा हो ट्रेस पासाचो बोर्ड जेई आहलो, हावसिंग बोर्डाचो जेईन हो ट्रेस पास केला म्हणून बोर्ड पुलीस स्टेशनात दिवंक ना, हो हांवें दिला, हो हांवें दिला. म्हटल्यार हावसिंग बोर्डाचें कितें सेटिंग चालू आसा? म्हटल्यार आख्खो गोंयकारांचो जागो आसा हावजींग बोर्डाचो, हांगाच न्हू सगळे कडेन चालू आसतले. कशें खावपाचें, कशें लुटमार करपाचें, कशें स्कॅम करपाचें हें सगळें हांकां खबर आसा. जेई जेन्ना हांव फोन मारता तो फोन घेवपाक रेडी ना. चल्ला कितें? कोणूय रस्तो बांदतलो हावजींग बोर्डाचे आनी तो म्हणटा नो नो लॉस म्हणटा, रिप्लाय दिल्ली आसा नो लॉस म्हणून. हावजींग बोर्ड, हावजींग बोर्डाचे प्रॉपर्टी भितूर कोण येता? हांव CD speaker sir, speaker sir, speaker sir हांव उलयतां. खबर ना, पूण आमदारान चड हातवारे करचे न्हय, कारण हें सभागृह आसा, सगळे भुरगे पळयता. डिसेन्सी दवरून उलोवचें. पोलीस कंप्लेन ताचेर जाल्या, police is acting on it. आमी थंय कित्याक कितें केल्लें ना. पोलीस रिपोर्ट आयले नंतर, पोलीस इन्क्वायरीचो रिपोर्ट आयले नंतर कलेक्टराक सांगतले आमी योग्य एक्शन घे. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगा सोंपता. रोखडेच पळया आवाज गोंयचो हे बुलेटीन. खंयच वचूं नाका, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.